सर आयज नॅशनला हांगासर येवपाचें कारण कितें? आयज आमी पळयता की इंटरनल रोड जो आसा हांगासर तुमी एक प्रेस आपयल्या, कारण कितें? हय, पयलीं सुवातेर जय श्रीराम. हांव गोविंद पुंडलीक गोवेकर, नाचुनोला पंच मेंबर आसा, एक सरपंच. सो हे जे काम कमीत कमी आमी PWD थ्रू 25 मार्च 2026 हांवें स्वता फॉलो करून ही ऑर्डर पिटर डिसोजा हेका दिल्ली आसली. आनी जे दरम्यान हे जे काम जावपाक जाय हे कमीत कमी हे PWD काम टोटल अमावंट जो आहा पळय तो एक 49 लॅक्साचें काम आसा. 49.25 लॅक्साचें काम आसा. मात हे जे काम जावपाक जाय बिफोर मॉन्सून जावपाक जाय, जे पावसा पयलीं जावपाक जाय, कित्याक हे रस्त्याचें कामां आनी हॉट मिक्सिंग आसा, डांबराचें काम आसा. मात जो पिरियड ऑफ टायम हो जो कॉन्ट्रॅक्टर इतले डिले करता, कितें करता तें खबर ना. भले आयज जर तेचो पिरियड ऑफ टायम तेणी काम करप आसता, मात तेका जर 4 म्हयने सुद्दां दिल्ले आसा जाल्यार ते पिरियड ऑफ टायम तेणी फुडले 2 म्हयने आसतले ते पावसान आसतले. पावसान रस्त्याची कामां करूं शकना. सो हितून लोकांक इनकन्विनियंट जाता, लोकांची हालत जाता. ह्यो गाडी जर व्हरता जाल्यार तितलोच तांकां त्रास जाता. जे पद्दतीन हांवें लास्ट जेई आसलो जो वाळके, तेन्ना हांवें स्वता ताका कमीत कमी 2 वर्सां कंटिन्यू फॉलोअप करतालो की ही फायल कमीत कमी 2022 हांव फॉलो करता. सो तो तशें कितें म्हणटालो की ना गोविंद फुडल्या म्हयन्यान तुजें काम करता, फुडल्या म्हयन्यान, अशें करून ते वर्स गेले. परत दुसऱ्या वर्सा जेन्ना ताका विचारता तेन्ना सेम तेंच सांगता तो, ना गोविंद तूं भिनाका, फुडल्या म्हयन्यान म्हणजे 2023 गेले. सो अशें करून हे 3 वर्सां सहज पिड्ड्यार जाली. तो लास्ट 2025 जानेवारी स्वता गोंयचो राज्याचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत पर्सनली मेळोन म्हाका पर्सनली हितून हे फायलीन सपोर्ट केलो. तिणें आपले स्वता PAकूय सांगलें की हे गोविंदाचें काम ते फटाफट करून काड. सो तेचो 2 जानेवारी 2025 स्वता हांव पर्सनल फॉलो करता. आनी हो पिरियड ऑफ टायम जो फायनान्शियल इयर 2026 तेन्ना ताका फायनान्शियल इयरा पयलीं कशी तरी ऑर्डर काडून दिल्ली आसा. मात जे निग्लेक्शन ऑफ पिटर डिसोजाचे, जे कॉन्ट्रॅक्टराचे, जे असले जर कॉन्ट्रॅक्टर गोंयांत गावले जाल्यार गोंयाचो पयलीं सत्यानाश जातलो. आनी हे हिशोबान हे कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा पळय ते एक वर्स्ट सिट्युएशनां आसता आनी तितलेच आमचे गोंय राज्याचें नांवूय तितलें पिड्ड्यार जातलें. सो डॉक्टर प्रमोद सावंतान हेचे सिरियसली घेवपाक जाय, CMान घेवपाक जाय. कित्याक असले कॉन्ट्रॅक्टर काम दिलें जाल्यार ते रोडांचें काम जावचें ना. ऑटोमॅटिकली भाजपा सरकाराक लोक गाय संवतले, कित्याक सरकार भाजपाचें आसा. सो तेन्ना गाय संवता ऑटोमॅटिकली खंय तरी BJPकूच तितले इफेक्ट जातलो. सो हांव मागता सरकारा कडेन की हे पिटराक जे आहा पळय तितून व्हेरी सिरियसली सरकारान जावचो, हेका ब्लॅक लिस्ट करचो. आनी जेन्ना हांवें हेका स्वताहूय कमीत कमी 1.5 म्हयनो पयलीं सांगता की हे काम बाबा पावसा पयलीं कशें कर, जितले हे लोकांनी सुद्दां स्वता ताका सपोर्ट केल्लो आसा, बाबा तुका कितें जाय, उदक घे आनी सगळें जाय, इतले लोकांनी स्वता ताका सांगलेलो. आनी ताका इतलें खबर आसा की हांगासर एक गुरुदास शिरोडकर जो हेच रस्त्याचे वाटेन तो बाबडो ऑक्सिजन वाजोवन लास्ट इयर तेणी रस्त्याक तिची सून जी प्रेग्नंट आसली आनी म्हाकाय बरें दिसनासलें की जे हिशोबान कंडिशन हांव फॉलो करता आनी हे रोड जायना तो बंद, म्हाका बरें दिसनासलें एज अ ह्युमॅनिटीचेर. मात हे कॉन्ट्रॅक्टराक अर्थच नाही जगें सांगून कितें इमर्जन्सी करया म्हणल्यार तरी इंट्रस्ट ना आनी ऑर्डर हाडून दिल्यार तरी इंट्रस्ट ना. तेणी स्वता खर्चान आपल्या बाबड्यान गुरुदास शिरोडकरान ते रस्त्याक कॉन्क्रीट घातली. मग इतले पर्यंत अशें जर जावंक शकता जाल्यार तितलेच BJP सरकाराक हे तितलेच फुडें वायट जावचें न्हू. जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंत हेचेर सिरियसली घेवचें आनी हो जो पिटर ताका ब्लॅक लिस्ट करचो. जेन्ना हांव पिटराक विचारता, हो म्हाका सदांच म्हणटा आपूण पात्रांव न्हू, पात्रांव आपलो मिरांड. आतां हो मिरांड कोण तो खबर ना म्हाका. मात मिरांड जर आसलो पात्रांव जाल्यार वर्क ऑर्डर जे पिटराक दिल्ली आसा जाल्यार हे दोगूय जर पार्टनर भशेन काम करता जाल्यार दोगांयक हांगा ब्लॅक लिस्ट घालचें. कित्याक घालचें की अशें जर करता जाल्यार हितून तितलेच लोकांक त्रास जाता. सगळें करून आसतना तेन्ना आयज जो आमकां विशांत जेई आसा आनी खरेंच कॉपरेटीव आसा तो सुद्दां म्हणटा की गोविंद कामां खूब आसा, मात खूब पेंडींग आसा, लोकांची कामां आपल्याला खूब आयकचें पडटा. मात तरी आसतना विशांत हो खूब कॉपरेटीव आसा. आनी तशेंच करून इवन जो आमचो कार्मीन आसा, कार्मिनान सुद्दां ताका स्वताहून लास्ट 10 दीस पयलीं आसतना ताका सांगलें की गोविंदाचें काम बेगीन करून काड पावसा पयलीं, कित्याक लोकांक त्रास जाता म्हणून. तेंच्यांनी सुद्दां ताका एक ऑर्डर काडली जी परत तूं बाबा जातले बेगान एक काम कर म्हणून. तरी आसतना तो काम करपाक इंट्रस्टूच दाखयना जाल्यार खंय तरी ते निग्लेक्शन भरपूर आसा. म्हाका दिसता तो डिपार्टमेंटाकूय तो कितें म्हणटा तो केअर करिना अशें दिसता आनी सरकाराकूय तो सरकाराकूय तो केर्लेस धरता अशें कशें म्हाका दिसता. सो पयली जी वर्क ऑर्डर आहा ती केन्ना काडलेली, खंयच्या वर्क ऑर्डर जी आहा पळय ती 25/3/2026 म्हणजे मार्चान काडलेली, एंड ऑफ द मंथ. हय. आणि
ऑलमोस्ट आता 2-3 महिने जावन गेले जाल्यार हे काम अजून स्टार्ट ऑलमोस्ट 2 महिने कंप्लीट क्लियर जालें, काम स्टार्टूच करूंक ना. त्याच्या उपरांत मागीर परत सेकंड ऑर्डर काडली. ऑर्डर काडूंक ना, ताका इंटिमेशन दिला की बाबा तुजें हे 8 दिसां भितर काम तूं स्टार्ट करचें म्हणून हे डिपार्टमेंट ताका तेंचें लेटर काडलेलें आसा. सो तरी आसतना हे स्टार्ट जावना. ना जावंक ना. तेणी कमीत कमी खडी हाडून 1.5 म्हयनो पयलीं उडयल्या. मात कामां करपाचें कितें मुवमेंट आसपाक जाय खंयच दिसना. आतां 4 दिसांनी पावस पडलो जाल्यार लोकांचे परत हालत जातले आनी त्रास जातलो. खंयचो वॉर्ड म्हणटा हो आतां? नाचिनोला जयदेव वाडा, जयदेव वाडा. आल्दोना कॉन्स्टिट्युन्सी पडटा. सो टोटली म्हाका सांगा, हांगासर जे इंटरनल रोड्स आसा हे अशे कितलेशेच वर्क हांगासर रस्ते जे अजून जावपाचे आसा? म्हाज्या वॉर्डांतले जे आहा पळय ते 2 वॉर्ड आसा, 2 रोड आसा. जो एक वता प्रशांत गाडी, प्रकाश म्हापशेकर हांचो फुडलो दारांतलो रस्तो आसा. आनी दुसरो जो रस्तो आहा पळय तो तळ्यार म्हणटा पळय, जो दर्शन साळगांवकर गणपती करता थंयसरल्यान तो नारायण परब तो तेंच्या दारा पर्यंत पावता, तो एक दुसरो रोड आहा. सो ताका हॉट मिक्सिंग आसा. जेवा तो रोड जातलो जाल्यार हेचेर परत हॉट मिक्सिंग कार्पेट आसा. सो हांवें कॉन्ट्रॅक्ट इतलें रिक्वेस्ट केलें, एटलीस्ट हो रस्तो कर आनी हॉट मिक्सिंग जर तुजें समज डांबर आयच्या डेटीन वाडला जाल्यार खंय तरी मागीर कर, कांय इशू ना म्हटलें. एटलीस्ट बाबा हो जो आहा एटलीस्ट लोकांक भोंवपाक तरी सुविधा बरी मेळटली तें एटलीस्ट तें कर म्हटलें. मात तो इंट्रस्ट घेयना. बिकॉज ऑफ तो म्हणटा डांबर वाडला. डांबर जर वाडला जाल्यार खंय तरी लोकांक त्रास करपाचें नासता. जेन्ना डांबर वाडलो जाल्यार तुवें जेन्ना वर्क ऑर्डर काम प्रपोज केलो, टेंडर फ्लोट जाता पळय, जेन्ना तूं प्रपोज केलो जाल्यार आयच्या डेटीन जर बॅरल वाडलेलें आसा, डांबर वाडलेलो आसा जाल्यार तूं सरकारा कडेन तें निवेदन करप की सरकार तुका मागीर कॅम्पेशन दितलो. मात तूं लोकांक त्रास करून दवरूंक शकना. कित्याक एज पर द ऑर्डर तुवें तें काम करप आनी तुजें डिफरन्स जातालें हें सरकाराक तूं आनी सरकाराक तूं प्लेस करप आनी सरकार तुका मान्यताय दितलो आनी तेजे वरसून तुका रिएम्बर्स सरकार करतलो. हें सरकारा प्रोसेस. मात तूं लोकांक त्रास करूंक शकना, हें कॉन्ट्रॅक्ट आसा. मात जे पद्दतीन हांवें सांगलां की हे ब्लॅक लिस्ट हे जावपाक जाय म्हणजे जावपाक जाय. की अशेंच पयलीं कशें आसलें की जेन्ना हांव सरपंच जालो तेन्ना बालवाडीचें काम आसलें आनी अशेंच थंयसर वणटी वॉलांक शॉक येतालो. सो हांवें तेन्ना एक कॉन्ट्रॅक्टर संग्राम आसलो ताका ब्लॅक लिस्टान घातलो आसलो तेव्हा की लोकांक तो त्रास करतालो. कित्याक असली कामां जेन्ना घेता ती स्वता करप आसता की एक आमी लोकल प्रतिनिधी, आमी लोकां पर्यंत पावतले जाल्यार आमकां लोकांक सुविधा दिवची पडटा आनी आमी ते दिताय बी. मात कशें आसता की लोकूय आमकां केन्ना केन्ना बरें म्हणटा, वायटूय म्हणटा. मात कशें हे कॉन्ट्रॅक्टर असले जाल्यार आमकां सर आनी एकाची 4 गायी पडटल्यो. सो हे वायट जावचें न्हू. आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर कित्याक जशें हांवें आयज बायट दिल्लें आसा त्या बद्दल हेतून सरळ हांकां ब्लॅक लिस्टान गव्हर्मेंटान घालचो. नाल्यार हांव जो कितें प्रोसिजर म्हाजो जो रस्तो ना विदीन हे 4 दिसान जायलो, कित्याक फुडले 2 महिने कांयच करूंक शकना. तो ना जर जालो जाल्यार ताका ब्लॅक लिस्टान हांव फूल फॉर्मेलिटीज करून दवरतलो आनी ताका ब्लॅक लिस्टान घालतलो म्हणजे घालतलो. ही म्हजी शिटकावणी आसा ताका. आनी तेणी खंय तरी ते शिटूक जावचो आनी फटाफट आपलें काम कितें तें करून लोकांक दिवचें हेच तेजे कडेन रिक्वेस्ट. आनी हे PWD हांव बोबे आसा, आसा. सो कालूय बोबेक मेळपाक गेलो, काल म्हाका मेळोंक ना सिटार. पयर शुक्राराक गेल्लो तेन्ना म्हाका मेळोंक ना. हे कार्मिनाक सांगलेलें आसा एक आनी तशेंच जे विशांताकूय सांगलेलें आसा. 20 वर्सां जालीं तो आमकां निवडून येता आनी तो त्याच बरें म्हाका फाटल्या दिसांनी म्हाजो बापूय मेल्लो पळय तेन्ना हांवें ताका विचारलें, बाबा ते म्हणलें हांवें विचारून ताका स्वता विचारलें. म्हाका आमच्या सैयदाऱ्यांनी विचारलें, बाबा तुमचो रस्तो कोण कित्याक करिना रे? हांवें म्हटलं तो रस्तो जाल्लो पयलीं ताका म्हणलें व्हडल्यो खडी घातलेल्यो, ते खडी म्हणल्यार वयर जाता. आमचे म्हळ्यार टायर कितले फुटले कोण आयकना. तो काय विचारलें म्हटलें आमी, बाबा वॉर्ड मेंबर बाबा रस्तो कित्याक तेणी म्हणटा आपणें घातला म्हणटा. सगळे कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा तो काम करूंक सोयना. हे कितें आनी कितें तें आमकां खबर ना. कितली वर्सां जाली तो रस्तो असो तसा? हे आतां रस्तो जाल्लो पयलीं तो रस्तो जालो म्हणजे कितें जालें ते फाटल्या दिसांनी ते मागीर खडी येवंक लागली. ते पावसान तसोच कितें तरी जालो आनी ते वयर खडी येवंक लागली. तेजी वयर खडी घातलेली तेंच्यांनी. ताका तेंच्यांनी हॉट मिक्स घालून नासलो बेश्टो म्हणजे फक्त खडी घालून सोडलेली खडी आनी त्याच्यात ते डांबर घातलो बेश्टो. तार रोड केल्लो, टार रोड केल्लो. तो परत वॉश आउट जालो. हय आतां कितें जाता येयल्ले गेल्ले आमकां विचारता बाबा कित्याक तुमचो रस्तो जायना काय म्हणून. हांवें आमच्या वॉर्ड मेंबर सांगता म्हणल्यार आमकां तेणी घातल्या तेजी पास कित्याक जायना तें आमकां खबर ना. आमी सांगता आमी काय कितें सांगतले. आमी आनी कोणाचें कांय उलोवंक शकना न्हू. म्हणजे तो आनी बाबा तो कॉन्ट्रॅक्टर जाणा आसलो बाबा कित्याक लागून तेजें आनी कितें जालें. पण आतां तुमकां ऑलमोस्ट कितले जालो वर्स आतां हे त्रास जाता? आतां हे आतां जालें सांग कितली वर्सां जालीं? कमीत कमी 6-7 वर्सां जातली. हय सो तेच अंदाजान 2022 स्टार्टिंग जाल्लें तें. हो जो रस्तो आहा पळय 2012 जेन्ना हांव फर्स्ट टायम पंच मेंबर जाल्लो तेन्ना तो हांवें 3-4 2012 केल्लो. मात आफ्टर दॅट म्हणजे कशें की रोडूय बरो आसलो म्हणजे 4-5 वर्सां सहज गेले. जेन्ना परत प्रपोजल घातलो जाल्यार हे कंडिशन म्हणजे फुडलें सांगला पळय त्या हिशोबान 2022 परत घातलो की ताची खडी जशी म्हटली ती वयर उकारली आनी ती नॉर्मली जातात.
मग ताका परत जेन्ना केलो पळय तो इल्लेट आतां हो जी वर्क ऑर्डर काडून सुद्दां ते करिना म्हणटा पळय तशें आसा. जशें पंच मेंबरान तुमचो उल्लेख केलो की फाटल्या दिसांनी तुमच्या घरान तुमची जी सून आशिल्ली ती प्रेग्नंट आशिल्ली आनी तिका हांगासर ह्या रस्त्याक लागून यो वच करपा खातीर त्रास जाताले. त्या तिडकेच्या भरान तुमी हो जो रस्तो आसा हेका खंय तरी कॉन्क्रीट स्वताच्या खर्चान हांगासर घातले. कितें सांगपा सोदता ह्या रस्त्या बद्दल? सांगपाक आतां कितें म्हणटा ते म्हणटा आतां रस्तो करूंक येयल्यात न्हू. हांव म्हणटा रोड पळया तुमी केल्लो आसा. आतां तेजेर तुमी परत कसो करताले जाल्यार पयलीं करपाक जाय न्हू. आमी रिक्वेस्ट म्हणजे कितले म्हयने कितली वर्सां जाली हो रस्तो पिड्यार आशिल्लो? 5-7 वर्सां जाल्यार सारकी जाली. 8 वर्सां जाली. 8.5 वर्सां सुमार जाली. आणि जशें पंच मेंबरान म्हटलें की जे कामाचे प्रपोजल जे आसा हे ऑलरेडी टेंडर काडलेलो. हय सांगलां म्हाजें टेंडर काडला म्हणून करा म्हणून सांगलें. पण तरी आसतना करूंक ना. हं. तुमी कॉन्क्रीट केन्ना घातले हांगासर सिमीट? आतां हांवें घातल्या 2 म्हयने जाला. 2 महिने. 2-3 म्हयने जाले. लग्नाक कितले म्हयने जाले? लग्ना पयलीं 8 दीस हय लग्ना पयलीं चेड्याचें लगीन आसलें. 8 दीस पयलीं गाडी करून हाडून घातलें. त्रास कित्याक जाता गाडयो म्हणून लोक येतात घातलो. वयतात पडटात ते 2 व्हिलरींनी खूब ओके म्हणून करून घेतलो. आतां कितें करता जाल्यार करून दी ताका. ओके. कितें त्रास जाता तुमकां? आमकां पावस पडलो काय ना खूब म्हणजे खूपच त्रास जातालो. आमी म्हणी कितें इतले वर्सां जालीं हो रस्तो कित्याक चाडला? सगळे रस्ते केले आनी होच रस्तो कित्याक करूंक ना काय म्हणून. पूण मागीर तेणें तो तिडकीन हो आपूण स्वता ओन घातला आनी ताका कित्याक करताले करतले ना म्हणटा आपल्याक त्रास जाता म्हणून आपण केला म्हणटा. म्हणजे लोक हांगा कितें रस्त्यार पडटाले? रोज पडना पडटा ना. हांव पसून पडला 2 फावटी पावसान. ओके. आगो खळयो पडलेलो बरो. म्हणजे सारको सामको पाड जाल्लो. पाड म्हणजे असो पाड जाल्लो की पांय घालपाक चलूंक जायनासलें इतलो. पावसानूय त्रास हय जाता. पावसानूय आनी गिमानूय बी सगळे वयर येयले आनी हे गुन्यार मातसो पांय पडलो की आमी जाणटी मनशां आतां आमकां सारकें चलोवंक जायना. हळूहळू चलोवंक जाय. खळी पडलेली ताका. हय मदीं कळी पडलेली. ताका लागून आमकां तें सामकें हें जाता. मागीर तेणें तिडकीन मागीर तो रस्तो केलो. हांवें म्हणलें तुजे पयशे कित्याक खर्च करता रे? आसूं म्हणलें आपलेच करता बाकीचो आपूण करचो ना. तुम्ही पळयतात GNH. माजी, आपको ना सरप्राइज देना था. इन्होंने अपना ट्रांसफर यहाँ करवा दिया है. हाँ माँ. और अब जाके मुझे भी एहसास हुआ कि जिंदगी की खुशी अपने घर में है. और माँ जी, जिस किचन में पंचामृता हो उस घर में खुशियों के अमृत की बारिश तो हमेशा होती रहती है. दादी, आज मैंने सुबह गार्डन का सारा काम पूरा कर दिया. पंचामृता, भारत की पहचान, घर घर में पंचामृता.